You have come with me. We have visited the site. I have shown you what a neglect there is and how much money there is. House would like to know how much money has been wasted by the department. Because by the time you appoint world consultants and things like that, so there is a move to include the Western Ghats as a World Heritage Site. Is the Minister aware of that? आम्ही केल्ले आमच्या डिपार्टमेंटान तुमच्या डिपार्टमेंट न्हू. There is a move at the highest level, you see, to preserve the Western Ghats. Western Ghats comes the interstate matter. Yes. So we are also a part of it. Are you aware that there is a move to include the Western Ghats in the World Heritage Site, as a World Heritage Site, to preserve this whole? हांवें आयकलां पण स्पीकर सर कशें आसा की हो क्वेश्चन जर विचारला तेका म्हाका दिसना की रिलेटेड आसा कसो. It is part of the Western Ghats. हय बरोबर. Now there is, have you seen that just next to it, 1 or 2 kilometers away, there is a wilderness, a beautiful site where somebody else, Mr. Dhon, I think, is a naval officer who has established a wonderful resort in the Western Ghats. Now here you have got the existing, which is being absolutely, I don't know what is the reason why it's neglected by the department. The need for an inquiry into this whole thing. स्पीकर सर आता तुम्ही ऑनरेबल लीडर ऑफ ऑपोजिशनान विचारला ते बिल्डिंग जे आमी बांदला ताका सादारण 62.85 crores आमी 62.85 lakhs 62 crores.85 lakhs. And you know all that money has gone into water because when was it constructed? 2006. So we are in 2013. Find out what is the interest on it. Speaker sir, on 62.8 crores, so much interest has been lost. So much business has not been done. 62.85 lakhs. 62 lakhs.85 thousand. 62 lakhs? Yeah. Then even then, 62 lakhs is a large amount. That's why I have been, not only now. Speaker sir, हांव मानता की 62 lakhs मोडल्या पण ही खबर जी आसा ही 2006ची. त्याच्यानंतर एक मिनिट हांव त्याच्यानंतर माननीय आपले ऑपोजिशन लिडर आहा हेंच्यांनी जो प्रश्न लास्ट सेशनाक जेन्ना उबो केलो तेज्या मदीं लास्ट सेशन आनी हें सेशन हेज्या मदीं माननीय ऑपोजिशन लिडर आहा तेंच्या बरोबर हांव वचोन ती सायट पयली आमी दोगांयनी आनी सायट ज्या वेळार आमी सायटीन गेल्ले त्या वेळार तें करकरीत नवें बिल्डींग आसा पूण बाकीचे सगळे एडिशनल जे इलेक्ट्रिसिटी बाकीचे ज्यो गोश्टी केल्ल्यो आरसे लायल्ले हे सगळे फोडून उडयले आनी ते आनी हांव बरोबर गेल्ले तेन्ना भितर वचपाक ते कंपाउंडान सुद्दां वचोंक मेळनासलें. तेच्या नंतर स्पीकर सर आमी ते सायट कंप्लिटली हांव नकळो तुमच्या म्हायती घेयली आसतली की आमी कंप्लिटली झाडी कापून ती सायट एकदम क्लियर केल्ली आहा. आतां काम उरलां तें आतां कशें आसा की बारीक आमी पयशे मोडून क्लियर केल्ली आसा. आतां ताका परत लायटीचें वायरींग करचें पडटलें इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिवन पेंटींग करून तें एका आमच्या कोण तें टेंडर काडप हो प्रोसेस करपा खातीर फायल मूव जाल्ली आसा. सादारणशे 1 म्हयनो लागत आनी एडिशनल. एस्टिमेट केला? एस्टिमेट चालू आहा स्पीकर सर पण एस्टिमेट फक्त लायटीचो आनी पेंटिंगाचो करपाचो. एस्टिमेट एका म्हयन्यान करतले तुमी म्हणटात जाल्यार एस्टिमेट तुमचे कडेन जाय. त्या भायर ऑपोजिशन लिडर चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. ना ऑपोजिशन लिडर हांव मिनिस्टराक घेवन गेल्लो त्या मिनिस्टराक घेवन गेलो 7 वर्सां. तेन्ना तुमी चीफ मिनिस्टर आशिल्ले. ना चीफ मिनिस्टराक तेन्नाच्या चीफ मिनिस्टराक सुद्दां व्हरोन दाखयलां हांवें. Somehow it is being neglected. I don't know for what reason. ताणे हांगले म्हयने I was a speaker.
2006 तुम्हीच चीफ मिनिस्टर आशिल्ले म्हणटा केन्ना 2006 we started this in 2006, 7, 8. I have been requesting, and now I'm requesting you. Yeah, definitely. I don't know for what reason the department is neglecting this. घेतले हांवें ना स्पीकर सर ऑनरेबल ओपोजिशन लिडर सांगले तेन्ना आमी बरोबर वचून पळयलां तेंकांय खबर आसा तेज्या नंतर आमी लिप केली कंप्लिटली सायट उजळ हांव केल्या तेन्नाच्या चीफ मिनिस्टराक वांगडा घेवन गेला. इट्स अ गुड स्पॉट No, I don't know. Department is somehow not taking interest. मंत्री वचून कितें बरोवन धाडटलो डिपार्टमेंटान घेवंक जाय न्हू. आतां तुमी थंय गेले आतां 7-8 म्हयने जाले कितें जालां एका म्हयन्यान करता 2 म्हयन्यान करता वर्ल्ड क्लास कन्सल्टंट घालता अशें भोंवन कितें जायना थंय तयार जाल्लें आसा थंय वेटिंग फॉर समबडी टू कम एंड डू समथींग देर. स्पीकर सर आपल्या ओपोजिशन लिडराक हांव एश्युरन्स इतकें दिता की म्हाका दिसता पावसाळ्याचें अधिवेशन आसा पळय तेज्या पयलीं पावसाळी अधिवेशन ना ओके हिवाळी अधिवेशन म्हणजे साधारण स्पीकर सर म्हाका विचारपाक जाय क्वेश्चन एक रिलेटिंग टू दिस सेम मॅटर. निलेश सभापती महाशय जास्तीचे हांव स्पेसिफीक प्रश्न विचारता स्पेसिफीक बेटो फटाशी मारूं नाका हांगा. स्पीकर सर I want to ask Honorable Minister, Speaker sir. I also know that Honorable Minister has already started some development activity in Satara, white water rafting कितें चालू केला म्हणून आयकलां हांवें. But I also want to ask Honorable Minister that such neglected site, केरी एक सायट निग्लेक्ट आसा अशे खुबशे सायटी बांदल्यो आनी निग्लेक्ट आमचे सेलावली आसा तेजी इन्क्वायरी करतले हे जे कोणे बांदलेले तेजेर मागीर कित्याक काम करूंक ना तेजी इन्क्वायरी करून ते कोण कोण तेन्ना जबाबदार आशिल्ले तेंची इन्क्वायरी जातली हे म्हाका विचारपाक जाय तुमकां. फटाशें मारपाचें ना पण म्हाका विचारपाक जाय इन्क्वायरी हेजी जातली की असले 5-6 सायटी म्हज्या अंडरान आसा सेलावली एक सायट आसा मागीर आनी खंय खंय आसा तेजी इन्क्वायरी जातली. मिनिस्टर हाका MLA हें आसा सजेशन की ताणें ट्युरिजम मिनिस्टराक सांगचें आनी त्यो डेव्हलप करच्यो सायटी इन्क्वायरी करीत जाल्यार सरकार फक्त इन्क्वायरीचेच सरकार. स्पीकर सर तशें न्ही तांबडी सुर्ला आसा तांबडी सुर्ला आसा सेलावली आसा अशे सायटी खूब आसा केरी सारके करून घे इन्क्वायरी करीत जाल्यार इन्क्वायरीचेच सरकार जातले. प्रमोद सावंत. Mr. Speaker, sir, I just want to say that since I don't raise, I want specific answers. You see, this is gaining importance because now you can move for hinterland tourism. तुम्ही उलयतात ह्यो सायट्स थंय आसात त्या भायर सुर्ला गांव जो आसा थंय क्लायमेट आतां हांगा इतकें एअर कंडिशन शिवाय बसूंक जायना भायर वचोंक जायना पूण सुर्ला जर तुमी वयशात थंय एअर कंडिशन पंखो सुद्दां लागना. तुम्ही डिमांडाक म्हटलेलें डिमांडान सांगलेलें तुमकां तेन्ना तुमी ती सायट 1 एकरभर आसतली पुर्तुगेजान थंय एक हें बांदलेलें आउटपोस्ट तर सुंदर जागा आसात जाल्यार थंय कितें तरी करात. हे तुमी केन्ना करतले हे केन्ना करतले हे आमचे केरीचे हय स्पीकर सर बिल्डिंग्स बांदलेल्यो आसा स्पीकर सर बिल्डिंग्स बांदल्यात सगळे दारां बिरां सगळीं चोरून व्हरता लोक थंय वॉचमॅन पयलीं दवरात. स्पीकर सर फटाशें मानना हांवें पावसाळी अधिवेशन इतकें म्हणलें म्हाजे तकलेन हें खबर नासली की पावसाळी अधिवेशन आसा पूण पावसाळी अधिवेशन म्हटल्यार आनी 1 म्हयन्यान पावस सुरू जातलो म्हणजे सादारणशें जून ते जुलय पावसाळी अधिवेशन डिसेंबरान आपयात म्हाका काय हरकत ना हांगा पावस पडटा ना स्पीकर सर एक सादारणशें 60 दिसां भितर अधिवेशनाची गरज आहा जाय परत 30 दिसाचे दवरतलो. स्पीकर सर 60 दिसां भितर हे कोणाक दिवपाक जाय टेंडर करपाक जाय लिजार दिवपाक जाय कितें करपाक जाय हें करता आनी तुमी जो वयलो स्पॉट म्हणटा पळय ते म्हाजे तकलेन म्हणजे म्हाका खबर ना तुमकां एकदां चीफ मिनिस्टर व्हेल्लो थंय इश्कोलेक बांदपाचें आसा पूण तुमी येयात म्हाज्या वांगडा. स्पीकर सर आमी स्पीकर सर ऑनरेबल ओपोजिशन पिकनीक स्पॉट ओपोजिशन लिडर हेज्या आनी हांव तेंच्या एकदां बरोबर गेल्लो आसा आमी दुसऱ्या फावटी जाय जाल्यार 1-2 वरांची पिकनिकूय करया. एश्युरन्स दिवपाक जाय कारण हे टुरिस्ट जे आसा आतां ना जाल्यार पळयता आमी समर फेस्टिवल आनी खंय तरी फूड फेस्टिवल बिचार
समर फेस्टिवल बिचार आता काजू फेस्टिवलूय म्हणटाले ते आमी बिचारूच घेतले फुडल्या पण काजू प्रश्नाकडे या. मँगो फेस्टिवल्स ही तरी 70 आनी बिचोलेन लावपाक जाय सावंत. कारण हे जर सगळे हाडून बिचार दवरले आसत जाल्यार ते जावचे ना कारण टुरिजम आता हो डायवर्जन जाल्यार परत परत मायकल म्हणटा टुरिजम आहा तो कळंगुटे दिवपाक जाय. सावंत. कारण हे सगळें तेंच्यांनी करपाची गरज आसा. श्री नरेश सावळ सी आं सी कबी म्हणल्यार घुसपाल स्पीकर सर आन्सर एज पर सायकल स्ट्राय. स्पीकर सर हांवें प्रश्न विचारलो दिवचल मतदारसंघान क्विक प्रश्न नाही जालें. कितल्यो अंगणवाडी आसा काय म्हणून तर 34 मेळ्ळा. डिटेल जर विचारलें जाल्यार तातूंत त्या डिटेलान थिवेच्यो आयल्या मयेच्यो आयल्या आनी काही बिचोलचे आसा म्हणजे हे ज्यो थिवेन आसा किंवा मयेन आसा त्यो बिचोलेन बी हाडपाचें तुमचो विचार आसा मागीर हे तुमी जे विचार करनासतना आन्सर दिता अशें जालें न्ही हे स्पीकर सर कशें आयले ते पयलीं म्हाका कळपाक जाय न्ही कशें आयले हाडात आणि स्पीकर सर तेंच्यांनी जर नदरेक हाडून दवरला जाल्यार डिपार्टमेंटा कडेन चवकशी करता मे बी पूण तशें कितें तुका कितें हार्मफूल आसा न्ही पूण म्हाका ज्या बालवाडी किंवा अंगणवाडी बद्दल म्हाका विचारपाक त्योच तातूंत येवंक ना म्हणजे तुज्या हे उत्तर सारकें ना अशें जालें तें बरें आतां म्हाका सांगा की फुडें वेदर ऑल द अंगणवाडी सेंटर्स आर इन सुटेबल अँड कंड्युसीव प्लेसीस अशें म्हणून जालें येस सर म्हणून दिलां तुमी किंवा तुमच्या ऑफिसरान ह्यो बालवाडी किंवा अंगणवाडी विजीट केल्या तेंचें कंडिशन कशें आसा तें पळयलां नाल्यार हांवें वचून पळयलां थंय वचून प्रत्येक बालवाडी अंगणवाडी हांवें वचून पळयल्या की त्यो बालवाडीन हांवें पयलीं सांगलें डिमांडाच्या वेळाचेर तुमकां की बालवाडी एका रुमान बसता एका रुमान भुरगीं बसता भितर तेजें खाण आसता तेजें साक सगळें तेच रुमान आसता आनी ती भितर जे उंदीर रावता भितर आनी कोळी उंदीर भितरच आसता म्हणून आनी त्या भायर वयर जे ओपन आसता पळय ताजें छप्पराचें त्या छप्परांतल्यान कबुतरां येता म्हूण सगळीं भुरगीं रावता कबुतरां रावता उंदीर रावता कोळी उंदीर रावता म्हणजे हेजो कितें बंद आनी दुसरें कितें की थंय स्पीकर सर नवी बालवाडी बांदलेल्यो आसा त्यो सुरू कित्याक करिना तुमी त्यो कित्याक रावल्या तुमी कोणाक लागून रावल्या आनी अश्यो कितल्योश्योच बिचोले मतदारसंघात अश्यो कितल्योश्योच बालवाडी आसा म्हणजे भुरग्याचें भविश्य घडटा थंय. स्पीकर सर म्हाका खबर आसा आनी ऑनरेबल मेंबराकूय खबर आसा की आयज बालवाडी ज्यो चलता त्यो थोड्योश्योच बालवाडी सरकारच्या आमच्या प्रिमायसिसान आसा चडश्यो बालवाडी आसा ह्यो प्रायवेट हितूर चलता. तुमी जो प्रश्न उबो केला हो प्रायवेट ज्यो बालवाडी हितूर आसा आपल्या प्रिमायसिसान आसा हितूर ही असली पॅथेटीक कंडिशनां आसता हांव ना म्हणना पूण स्पीकर सर ऑनरेबल MLAन जर फुडाकार घेतलो आनी तेज्या मतदारसंघान एक पॉयंट आवट केली बाबा ह्यो 10 ह्यो आमच्यो बालवाडीची बिल्डिंगां आसा पळय प्रिमायसीस आहा ही प्रायोरिटीचेर बांदपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान म्हाका आश्वासन दिल्लें आसा की अशें जर आसा आमी क्लब करया आनी GSIDCच्या माध्यमांतल्यान प्रायोरिटीचेर बांदून घेवया. स्पीकर सर फुडले बांदपाचे बरें आसा पूण आतां ज्यो बांदलेले आसा त्यो कित्याक सुरू करिना तातूंत कित्याक शिफ्ट करिना तुमी म्हाका सांग न्हू खंयच्यो आसा पळय त्यो तुमकां ती खबर आसपाक जाय न्ही तुमच्या ऑफिसरान तुमकां हे म्हायती दिवंक ना खंयच्यो बांदून रेडी आसा. बरें हांव प्रश्न विचारतां आतां बिचोले मतदारसंघान कितल्यो बालवाडी बांदून रेडी जाल्या तुका जाव जाल्यार दिता हांव आन्सर एज्युकेशन आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन घेवन पूण एक सांगता तुका एक तुज्या मतदारसंघान एक RDAच्या मार्फत एक बालवाडीचें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा आनी त्या बिल्डिंगाक आजून इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आनी उदकाचें कनेक्शन मेळोंक ना. तें कनेक्शन मेळ्ळ्या नंतर आमकां हँडओवर आमच्या डिपार्टमेंटाक केलें RDAन आमकां दिवपाक जाय. RDAन आमकां हें केल्या नंतर ते तुजें इनोव्हेशन करुया. बाकीचे कडेन आमच्या ऑनरेबल आमचे मिनिस्टर कॉर्पोरेशन आहा पळय हेजे कडेन येयना हेज्या हांव मिनिस्टर जायना फुडें 3-4 केली आनी खूब कडेन केल्या मरे तुजें कित्याक धरया. बोड्डे शाळा प्राथमीक शाळा आसा ताच्या कुशीक बालवाडी बांदून रेडी आसा. त्याच बरोबर म्हाका दिसता 4 वर्सां जालीं वडावल म्हणटात थंय बालवाडी बांदून रेडी आसा पूण ह्यो आतां रेडी जाल्या फक्त उदका खातीर लायटी खातीर 4 वर्सां रावची पडटा. अशें आसा हातून एका परस चड डिपार्टमेंटा इनवॉल्व असल्या कारणान उरलां आसतलें सो तूं मातशें एक कशें आसा की आमी जाय जाल्यार सांजे वेळार सुद्दां बसूं येता त्या डिपार्टमेंटाक आफोवन हांव हाडून हें करून घेता आनी रोखडेंच मे म्हयन्यान करया. मी फुडल्या विशया कडेन वळया.